आमचे मोदेचे सोपताय ओमोगोल दिन वाजताको आपले जिवीत तुका भेटो तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावार्थ विश्वास मोगोल जाता तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावार्थ विश्वास मोगोल जाता. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमेन. आमच्या थुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचेय सोबेही आसो. तुमचे सोबे आसो. भयणी भावांनो, कुटुंब म्हणल्यार एक ल्हान क्रिस्ती आकारण्याची शाळा. कुटुंबांत आमी बरें तत्वां शिकता, जावं ती संस्कृतीक वो देवीक, आनी हेच तत्वां वरवीं आमी आमचो प्रभाव दुसऱ्यांचेर घालता आनी दुसऱ्यांचो प्रभाव आमचेर पडटा. कुटुंबीक जिविताचीं पाळां गोट करुया. आवय बापायनी आपल्या कुटुंबाची मोगान जतनाय घेवंक, बरीं तत्वां मुळ्यान दिवंक, आपल्या भुरग्यांक वयर काडूंक, आनी भुरग्यांनी आपल्या आवय बापायचें नांव राखूंक, बरे दिशेन चलूंक आनी आपल्या कुटुंबाची अस्मिताय उंच सांबाळूंक देवाचें गोवाय जावंक देवाचें बळ आमकां मागुया. बोगाड भाव भयणीनो, सर्गीची आवय आमची आवय, पवित्र कुटुंबाची आवय आनी पवित्र सोबेची आवय, तुजे परबेक आमी तयार जाता आनी आयच्या दिसा तिची आमी मजत मागता. तिचे भाशेन तिच्या कुटुंबा भाशेन आमची कुटुंबां पवित्रपणाचे वाटेर घालूंक आमी तिचे लागच्यान मजत मागता. आनी आयचो विशय आमकां तेंच करूंक आपयता. कुटुंबा तुमी जेजूचे गोवाय. एक कुटुंब पिड्ड्यार जालो, पवित्र सभा पिड्ड्यार जाता. पवित्र सभा म्हळ्यार दर एक कुटुंब. ही जगण एकल्यान कुटुंबाच्या वांगड्यांनी आमी आमची जबाबदारी घेवं आनी तें करपाक आमकां सुर्गीची आवय आनी तो पवित्र कुटुंब आमकां नमुणो. ताचीच देख घेवन तांचीच आमचें कुटुंब तेच दिशेन चलोवंक मागतना जायते फावट ह्या पवित्र कुटुंबाक आमच्या कुटुंबा मुखार आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमचें कुटुंब ते भाशेन जावंक ना. या आनी ह्यार चुकीचें बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा बापा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बायग्यो सदांच सांकवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. Sophia Kakotko, Sophia Kakotko, Krista Kakotko, Krista Kakotko, Sophia Kakotko, Sophia Kakotko. प्रार्थया.
सर्गीच्या बापा तुजे विचित्र मांडावळीन कुटुंब वो फामील तुवें मनशा समाजाची पवित्र सोबेची बुनयाद करून दवरली. संवसारान जेजूच्या पवित्र कुटुंबाची देख घेवन आमची कुटुंबां आमचे घोराबे मोगान आनी विधेयपणान वाडोवं अशें सर्गी तुज्या मोहिमेवंत भुरग्यां बराबर तुज्या आमच्या बापाच्या घरान संतोशान तुका वाखाणूंक आमकां फावो जावं. आमच्या स्वामी ह्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. बागेवन पावलून एफेसकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. भुरग्यांनो, सोम्याच्या एकवटान तुमच्या आवय बापायक मान दियात. हो तुमचो कायदो. बासावणी लायलोली पयली आज्ञा ही, तुज्या आवय बापायक मान दी आनी ही आसा बासावणी. अशें तुका बरें जातलें आनी लांब ओक ह्या संवसारांत तुका मेळटले. आवय बापायनो, तुमच्या भुरग्यांक राग येवचो सोयेक दिवं नाकात. सोम्याचे शिकवणे प्रमाणे तांच्यो चुकी दाखोवन आनी बूद दिवन तांकां बरें देखीन वयर काडात. देवाचें उतर हें देवाचे वडोपकार. आमचो जबाब जातलो दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी. जबाब दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी. तुवेर वचलाय ते सगळे तुका दिनवासू सर्वेस्पोरा. तुजे बोक्त तुजे वंदन करूं, तुजे राजवटकेची मोहिमा गाजोवं आनी तुजी पदवी परगोट करूं. जबाब दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी. अशें सगळ्या मनशाक तुजी वर्ती कर्तुत्वां आनी तुजी राजवटकेची लोकलोकीत मोहिमा कळीत जावं. तुजें राज म्हणल्यार सासणाचें राज. पिणकेचे पिणकेक तुजी राज पदवी तोखता. जबाब दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी. सगल्यो ताच्यो कोन्यो मोगाच्यो. सकला पडटल्यांक सर्वेस्पोर हात दिता. जुलुमान चेपलोल्यांक तो नीत उबी कोत्ता. जबाब दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी. उद्गार. सर्वेस्पोराक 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 सोय सोय सोय. सर्वेस्पोराक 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 सोय सोय सोय. शुभ वर्तमाना वरवीं जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत तुमी भागीदार जावच्याक देवान तुमकां आपयल्यांत. सर्वेस्पोराक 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 सोय सोय सोय. सर्वेस्पोराक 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 सोय सोय सोय. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसूं. लोकाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. बाळकाची म्हळ्यार जेजूची सुनोत करूंक 8 दीस भरतोच जेजू म्हूण ताका नांव घालें. हेंच नांव तो आपले आवयच्या कुसव्यान संभोवचे आदींच देवदूतान ताका घालचें म्हूण सांगलेलें. मोइसेसाचे सुमोडते प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें. कुसवो उगडटा तो दर एकलो पूत सर्वेश्वराक भेटयल्लो जातलो. सर्वेश्वराचे सुमूर्तीन बरयल्ल्या ह्या उतराचो उगडास करून बाळकाक सर्वेश्वरा मुखार दवरूंक आनी सर्वेश्वराचे सुमूर्तीन सांगलेलें आसा त्या प्रमाणे
कोवड्यांचे जोडयेचो नाजाल्यार पारव्यांच्या 2 पिल्यांचो योद्न समोरपूंक बाळकाक जेरुजाल्याक व्हेलो. जेजो क्रिस्ताचें शोभोडतो महानये वाकानी तुका क्रिस्ता. बोगाळ भाव भयणीनो, एकलो पाद्री तो आसा त्या गांवची कांय वर्सां फाटली गजाल ती खबर सांगतालो. त्या गांवांत तो वावुरता त्या गांवची. तो म्हणटा ह्या आपूण आसा त्या फिरगोजेन वावुरता ते फिरगोजेन ती एका वाड्यार धाकटोसो वाडो आनी त्या वाड्यार एक बिराडाक कुटुंब रावतालें दुसऱ्या गांवचें. एक गोराबो क्रिस्तांव न्हय ती ओ क्रिस्ती हिंदू आनी हो दादलो तांचो इस्कॉलान शिकयतालो त्या गांवांत न्हय दुसऱ्या लागशिल्ल्या. आनी ह्या बिराडाक थंय रावतालो आनी त्या गांवांत वचून शिकोवप करतालो. आपणाक तो बरो मानतालो म्हणटा आनी आपुणूय ताका मानतालो. आनी केन्नाय आपले गजालींकूय येतालो. बरो फ्रेंड कसो जालो आपलो. आनी एका दिसा आपणाक घेवन सांगूंक लागलो म्हणटा फादर आपूण बिराड बदलूंक सोदता दुसऱ्या गांवांत वचूंक सोदता. आपणें विचारलें कितें तुका ट्रान्सफर बा आसा. तो म्हणूंक लागलो तशें कांय ना फादर. आनी त्या गांवचें नांव ताणें सांगलें आनी आपणें ताका म्हटलें तुका ट्रान्सफर ना आनी तूं आतां रावोंक वयताय तो गांव मातसो पयस जातलो तुका त्या सुवातेर कामाचे सुवातेर वचपाक. हें लागीं आसलें. हांगा कित्याक सोडटाय ती तुका घर सोडून वच म्हणटात. भाडेकान कोण आसा ती म्हणूंक लागली ना फादर तशें कांय ना. बरें दिसना हें गांव बरो मरे हो तोंड चितळ तशें ना फादर त्या कारणा खातीर न्हय फादर. पूण ह्या लोकाशीन हांव रावतां थंयसर ती लोकॅलिटी बरी न्हू फादर. सद्दां आत्र्या पयऱ्यान तांची झगडीं केस्तांवां किजिलां बोबो उयेली गाळयो फस्तयो शेजाऱ्यां मदें घरांनी हें म्हणटा हें वातावरण थंयचें. आनी तांकां 2 धाकटीं भुरगीं आसलीं आनी आतां आमचीं भुरगीं वाडटात न्हय फादर तो म्हणूंक लागलो. आनी असलीं भुरगीं वाडटात असल्या वातावरणान आमच्या भुरग्यांक वाडोवप म्हळ्यार हें बरें न्हय. तांच्या मनाचेर तो परिणाम जातलो. त्या खातीर आमकां मातशे त्रास जातले ती सुवातेर वचपाक आनी कामाकूय येवपाक. आनी बायलोय म्हणटा थींच या आमी पयसूच पूण ह्या सुवातेर नाका. कित्याक आमचीं भुरगीं पिड्ड्यार जातलीं आनी भुरगीं पिड्ड्यार जालीं जाल्यार कुटूंब पिड्ड्यार. ही ताचीं उतरां आयकून म्हणटा आपणाकूच आपणाची लज दिसली. हांव ह्या लोकाचो विगार आनी हो लोक हे भाशेन जियेता आनी तांचें जिवीत पळोवन कोण तरी एकलो भाव ओ क्रिस्ती विटेला आनी तो गांव सोडून आनी तो वाठारूय सोडून वचूंक सोदता. आपणाक लागून न्हय पूण भुरग्यां खातीर. भुरगीं इबाडतालीं मागीर आख्खें तें चलता. मागीर तें कुटूंब म्हळ्यार तो एक कुटूंब पिड्ड्यार जालो तांची फुडली पिळगी मागीर तेच दिशेन वयता. वांकडीच पावलां सगलीं. हें आमी जाणा. आमी आतां मडगांवां हांगांतल्यान वयतले जाल्यार हो रस्तो धरूंक जाय.
हे वाटेन गेले जाल्यार वांकडेंच पावल जालें तें. तसोच गेलो जाल्यार तो आनी खंय पावतलो. मडगांवां पावचोच, मडगांव वचपाक असोच वचोंक जाय. ते भाशेन एक कुटुंब, त्या कुटुंबान एक वा दोन भुरगीं आसात. फाल्यां तीं भुरगीं व्हडलीं जालीं, काजार जालीं, तांचीं आनीक 2-4 भुरगीं जालीं, तांची आख्खी संसद मागीर ती पिळग्यांचे पिळगी वायटूच. त्या खातीर व्हडली जबाबदारी कुटुंब घडोवंक वयता पळय तांची, घडटल्यांची. बेश्टेच कुटुंब एकठांय जालीं, काजार जालीं, आमी आतां जोडटा, आमी आतां आमचें डिसिजन घेवंक जाणा, आमी मॅच्युअर जाल्या, असलीं चिंतनां घेवन आपल्या बोडार पातयेवन कुटुंबां घडलीं जाल्यार मागीर शेवट तो असो. कितें कोत्ता खबर ना. ह्या लोकांक एक बरी संदी आसली, एक अक्रिस्ती कुटुंब हांगा आसा, तांकां एक बरो प्रभाव घालपाक तांचेर. क्रिस्तांव म्हळ्यार कितें तें तांकां आतां कितें दिसतलें. हांवूय एका गांवांत आसलो, तसोच एक धाकटो वाडो. पयस पडटालो इगोर्जेक थावन, तांकां मीस सांगपाक आयताराचें वयचें पडटालें. पयस वाडो. त्या गांवांत एके सायडीन हिंदू आसले, एके सायडीन क्रिस्तांव. हिंदू एकदम बरे, जायते फावट येताले गजाली करपाक, फादर कसो आय कितें, आनी ती गजाली मागीर तांच्यो. जायते फावट ते सांगताले, कितें फादर मनीस हे, तूं इतलो पयस थावन फादर त्रास करून हांगासर येताय. आमकां हिंदूंक कसली शिकवण ना म्हणून इतली तुमी शिकवण दितात, कांय बरें मीस सांगतात, देवाचें उतर तांकां सांगतात, सेरमांव सांगतात, आनी हे पळय फादर कितें करतात. अशेंच झगडीं केस्तांवां आनी तें लेसांव येतोच मागीर सांगूंक नाका, ते पयशे घेतात ताचे म्हणटात, कितें करतात खबर ना फादर. हें सोंपता काय म्हणटा. कितें उणें आसा फादर हांकां, हांची भुरगीं बाळां सगळीं भायर आसात, सॅटिस्फायड आसात, तरूय पूण म्हणटा आस. आनी असली भानगडी लफडी करून म्हणटा हे जी येतात. कोण सांगता? हिंदू. बगाड भावपणी न्हू, सांगतलो जाल्यार जायतें आसा आमच्या कुटुंबा वयर. आयकोंक मागीर तें बरें दिसना आनी आमकांच मागीर आमकांच कितें दिसता. आमी ह्या गांवांत आसाव आनी लोक सारको जिवीत जियेना, पूण दुसरे ओ क्रिस्ती भाव आमच्या तोंडार मारतात आनी ते काय बरे जियेतात. एक पाद्री म्हळ्यार कितलो रेस्पेद दितात. आमकां पाद्री आनी वडील म्हळ्यार कांय न्हू. आनी ह्या वातावरणान मागीर आमी आमचें कुटुंब वाडयता. आयच्या जमात प्रार्थनान काय बरें म्हणलां, मांडावळ देवाची कुटुंब आमी घडिना. देव स्वर्गीच्या बापा, तुजे विचित्र मांडावळीन कुटुंब तुवें मनशा समाजाची बुनियाद करून दवरल्या. काय बरीं उतरां. कुटुंब संवसारान जेजूच्या पवित्र कुटुंबाची देख घेवन आमचीं कुटुंबां मोगान आनी विधेयपणान वाडोवंक. तुज्या बापाच्या घरांत संतोशान तुका वाखाणूंक आमकां फावो जावं. काय बरीं उतरां. आमकां एफेसकारांक बरोवन सांत पावलू आमकां सांगता. 3व्या स्वरान सांत पावलो म्हणटा, आमचो स्वर्गीचो बाप स्वर्गार आनी पृथ्वीर आसलेल्या सगळे तरेच्या घराण्यांचो ओरोम. आल्फा बिगिनींग पळय ताचीं उतरां सांत पावलूची. आमचो स्वर्गीचो बाप स्वर्गार आनी पृथ्वीर आसलेल्या सगळे तरेच्या घराण्यांचो ओरोम. तर ताचे मुखार साश्टांगी पडून हांव अशें मागतां. ही सांत पावलूचीं उतरां आमकां, म्हळ्यार इंग्लीश भाशेन सांगतलो, फ्रॉम whom every family in heaven and on earth receives its true name. सांत पावलो सांगता. आनी हाचें पयल्या वाचपानूय आमी आयकलां काय बरें. एकामेकाक राग येता तसो तिडाय नाका. आवय बापायचो कायदो सांगला आनी आवय बापायक भुरग्यां सोबे आनी भुरग्यांचो आवय बाप. तुमी भुरग्यांनो तुमच्या सोमया जेजूच्या एकटोटान रावात, तर तुमच्या आवय बापायचें आयकात. अशें करप सारकें. बासावणी लायिल्ली पयली आज्ञा ही, तुज्या आवय बापायक मान दी.
आवय बापायनो तुमच्या भुरग्यांक तुमचे वागणुकेन राग येसो करूं नाकात. शिस्तीन आनी बरे देखीन सोमयाची वाट शिकोवन तांकां ल्हान व्हड करात. सांत पावलूची उतरां एका कुटुंबाक 2 उतरां थोड्या उतरांनी सांगलां, जायती शिकवण आसा ती कुटुंबाकूच. आमकां आयचो विशय हेंच करूंक आपयता, गोवाय जावंक. आनी गोवाय जावप म्हळ्यार पयले सुवातेर आमचो बावार्थ दाखोवप. बेश्टो गोवाय जावंक जायना. आनी गोवाय म्हणटा तो आमी कसल्याय मनशाक बेबद्यांक बिबद्यांक आमी गोवाय धरिना. आमी कितेंय कोणायकू आमचे विशीं कितें सांगतले जाल्यार आमी बऱ्या मनशांक विचून काडटा, खात्रेच्या. कोणायकू बेबद्यांक नांव नासलेल्यांक व्हरोन थंय ते गोवाय जायना. ते कित्याक कितेंय उलयतले, कित्याक कितेंय सांगतले. कोर्टान बोत्यान तो बरो मनीस आसूंक जाय. कोणायकू आमी व्हरोना फाल्स मनशाक. तो गरजेचें कितें आमचो भावार्थ. आमकां गोवाय जावप म्हळ्यार सोमी आपयता जाल्यार आमकां सोमयाक आमची गरज आसा हें आमी जाणा जावप. आमकां सगळ्या कुटुंबाक आयज उलो करता जाल्यार तुमी मोचे गोवाय जेजू म्हणटा जाल्यार ताका आमची गरज. आनी आमकां तें समजोंक जाय, म्हाका सोमयाक म्हजी आमची कुटुंबाची गरज आसा. नाजाल्यार कशें गोवाय आमी जातले. आमकां म्हाका सोमयाक आमची आमच्या कुटुंबाची गरज आसा. आनी गोवाय जावप म्हळ्यार पयले सुवातेर आमचो भावार्थ, जी भावार्थ दाखोवप. आनी दुसरे सुवातेर गोवाय कशें आमी जातले हांव, कितें करून जातले हांव. आमकां जेजू सांगता मातेवाच्या शुभ वर्तमाना 5व्या स्वरान, तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन सर्गीच्या बापाक महिमा मेळूं. हें तर जालें जाल्यार काय बरो कुटुंब तो, काय बरी फामील ती, लोकांच्या उल्याक पावता, दुसऱ्यांक आदाराची ती. कितेंय जालें वायट सकल जालें शेजाऱ्याक धांवतात. ह्यो त्यो बऱ्यो करण्यो. तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन स्वर्गार आसत्या बापाक महिमा मेळूं. ही जावन आसा गोवायकी. हें तें गोवाय जावप म्हळ्यार हें बऱ्यो करण्यो, कांय व्हडलें न्हू. साद्यो वस्तू करप ह्यो आमच्या जिवितांत घडटात. भुरग्यांक आमी तें शिकयता. एक आवय आपल्याच भुरग्यांची खबर सांगताली, फादर आमचें आनी शेजाऱ्यांचें केस्तांव. 2 आमचे भुरगे आपणें सांगलें भुरग्यांक, आमचीं केस्तांवां आसात, आमची दुस्मानकाय आसा, तुमी तांगेर वचूं नाकात आनी तांच्याय भुरग्यांक आमगेर हाडूं नाकात. आमी म्हणटा तिंगेर वचपी तेय भुरगे तांचे येवपी तांची आमकां आनी आनी भुरग्यांनी म्हणटा आपल्या आपणाक व्हडलो जाबाब दिलो, केस्तांव कोणें केलां, तुमी केलां, तुवें केलां आनी आमकां उलयनाकाय म्हणून सांगताय. एसएसीक भुरगे कॉलेजीक एकलो आनी एसएसी. केस्तांव तुवें केलां, तुमी झगडल्यार तुमी उलयनासतना रावात. आमी तिंगेर वयतले, ते आमगेर येतले, तांचेय भुरगे येतले. तूं कांय म्हण नाका. तुमची केस्तांवान आमकां घालूं नाका. तुमच्यो दुस्मानकायो दवरात. भुरग्यांनी शिकयलें हें तें. आवय बापूय कितेंय सांगता म्हणून वांकडोय मारप तोय धरूंक जायना. भुरग्यांक शाणीं जाल्यान आयज. तुमच्या केस्तांवान आमकां घालूं नाका. मागीर आपणाकूच सांगलें, मामी तूं सारकी नाय तकलेन, तूं पिशी जाल्या. मायूच आपल्या भुरग्यांची मागीर वडवीक सांगलें, असले आपले भुरगे. माय पाय चुकता तांकांय भुरग्यांनी सांग, तें सारकें. तूं झगडटा आनी तांकां कित्याक. आनीक एकली हिंदू वस्तोरी. आमच्या आदली खबर आमच्या गांवची. तांकां 2 भुरगे, सादें नुस्त्याचें काम तांचें. आनी आमी जाणा नुस्त्याच्या जाळांक रोंग घालतात, ते आगोळ म्हणटात ताका. साली हाच्यो झाडाच्यो तापोवन तांचो रोस काडून तातूंत ते नेट बुडयलें म्हणटकूच मागीर तें काळें कशें जाता. तें तापोवपाक उजो जावो. आनी आदल्या काळा वयली खबर कांय ना. दुबळी नुस्तेकारांक कोणाक नाका आसलें नुस्तें, बेश्टेंय नाका, माडांक पुत्ताले. आतां नुस्त्याक वालोर जाला. एक दीस म्हणटा आपणें सकाळीं फुडें आपल्या बेगीन आपल्या भुरग्यांक उठोवंक लागलीं म्हणटा सकाळीं फुडें. आरे चलात रे, अमके कडेन वचा आनी भाटान आपणें कोणाच्या पिडे पयल्यात लांकडां, ती मातशी घेवन यात, जळोव करया आनी आमचो आगोळ करया आनी जाळांक लावया. आनी ते म्हणटा दोगूय उठल्यात म्हणटा आनी आपणाक बरे भाशेन विचारतात.
खंयच्या भाटान आनी म्हणटा आपणें बरे भाशेन सांगता अमके कडेन वचात काडूक आसा बेगीन घेवन येयात आपणाचेर म्हणटा इतले चाळवले आमकां तूं चोरूंक शिकयताय तुकाच कातरून चुलीक लायता म्हणूंक लागले म्हणटा आवय सांगताली आमची मांय सांगताली खबर ही तुजे दोके कातता हांव आनी चुलीक लायता चोरूंक आमकां शिकयताय चोरूंक धाडटाय ही तुजी तूं आवय बगाड भावणे जायते फावट आमी कितें उलयता कितें सांगता भुरग्यांक तें आमी नकळो मागीर भावार्थाची देख आनी गोवाय मी फकाणां जातली आनी क्रिस्तांव आनीक एकली हांव गोरका बायल सांगताली कितें फादर म्हणटा येदेशे तांचे भुरगे आसात आमकां गाळयो वयताना येताना गाळयो मारूंक लायतात म्हणटा ती शेजाऱ्यांक येदे भुरगे आसात तेन्ना येदे आसले आतां व्हडले जाल्यार कितें जालां धर्म बर्म सोडून काबार क्रिस्तांवपण काबार सोडलें तेणी सगलें तांकां देव ना आतां धर्म ना कित्याक ह्या वातावरणान वाडयलें शेजाऱ्यांचेर राग काडपाक भुरग्यांक गाळयो मारूंक वायट उतरां उलोवंक बायलांक जाणट्यांक मान दिवंक शिकोवंक ना बगाड बाबडी न्हू असलें वातावरण तर आसा आनी असलें धोरणान तर आमचें कुटूंब चलतात आमी देख जावचें ना उजवाड जावचें ना आमी काळोखाचे पुजारी कशें जातले आमकां फामील म्हळ्यार एक बरें ताका टायटल इंग्लीश भाशेन फॅमिली म्हणटात FAMILY एफ म्हळ्यार फेथ जी गोराब्यान फेथ भावार्था संघाचे वर्तमानांत आमी आयकलां की तें सांगलां तितलेंय तांणी केलें ताका नांव अशें दवरलें आपणाक जाय तें फॅशनेबल नांव जेजूक दवरूंक ना तांणी बोडव्यान सांगलां ते भाशेन शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां तांची कवड्यांची जोडी भेटोवंक जाय आनी कितें भेटोवंक जाय तेंय केलें जेजूक भेटोवंक जाय तेंय केलें सगळे कायदे बरे भाशेन पाळले ते बेश्टें कुटूंब भावार्थ नासतना कुटूंब जायना पयले सुवातेर ताचो व्हरूंक देव म्हूण आमी वळखून घेवया आमकां सांत पावलून उगडास केला सांगलां तितलें केलें आयज आमी तें कोत्ता आमकां सांतांचीं नांवां जाय ना आमकां आनीक कोण सोदता नांवां आमी बरें कानाक लागल्या पुरो बरें हें तें एक नांव घेतलें एक उतर हेतूंतलें तातूंतलें घेतलें जोडलें त्या नांवांक वेल्डिंग मारलें मागीर नवें नांव जालें कानाक बरें लागल्या पुरो उलोवपाक मागीर तें सांत आनी सांतांचें जिवीत कोण जियेतलो भावार्थ म्हणटा हांगा सुरू जाता आमचे समोरवण्यो जाता ते बातिजाद आनी कितें थंयसर कशें भावार्थाचें वातावरण थंयसर आसता वो सगळी मजात आसता अदी करून कोमूच हांव थंयसर सोरो कितलो भियेरां कितली ते दास थंयसर जाता ते आनी हाका कितें सोयरीगत आहा कांय ना आमी तें चिंतूंक जाय ही बाबा भावार्थाची समोरवणी पयलो कोमुन्यांव भुरगो कितें शिकतलो जायते फावट हें जाता आमचें आतां भायर पावता पयलीं सुवातेर फॅमिली F स्टँड्स फॉर फेथ A स्टँड्स फॉर एक्सेप्टन्स एकामेकाक मानून घेवप हांवूच व्हडलो हांवूच शाणो हांव सांगता तेंच जावंक जाय आनी कोणाचें कांय आयकोचो ना म्हजें चलतलें हांगासर तें जायना मागीर ती घरान लढाय मागीर बायल घोवाचें आयकना कोण कोणाचें आयकना एक्सेप्टन्स M फॉर मॉडरेशन कित्याकू लिमीट आसूंक जाय लिमिटी भायर वचूंक जायना मॉडरेशन ताका इंग्लीश भाशेन आमी म्हणटा लिमीट आसूंक कितेंय कोत्ता ताका लिमीट आसा हें सारकें बसता भावार्थाक सोंपता क्रिस्तांवपणाक सोंपता तें पळोवंक जाय मागीर आय इंटरेक्शन एकामेका लागीं उलोवप आयज तें बंद जालां उलोवपाचें सगळें मोबायलाचेर अदी करून भुरगे आनी आमी डिप्रेशनान गेल्या कोण कोणा लागीं उलोवंक सोदिना आपली भावना कोण आयकोंकूय सोदिना L स्टँड फॉर लिसनींग कितेंय जाता कोण आयकना आपआपल्या हितून आसा एक आवय सांगताली आपूण दुयेंत जाली आपणाक उदक पोत्यान हाडूंक वाडलेलीं भुरगीं चेडवां आसात म्हणटा ती ना म्हणटा आपुणूच वचून उदक पिवपाक इतली म्हणटा परिस्थिती जाल्या कित्याक डायलॉगूच ना इंटरेक्शन ना आनी वाय फॉर यर्निंग एकामेकाक ओड एकामेकाची सांगातान सहकारान जियोवपाची नाजाल्यार ते मागीर येलिंग इंग्लीश भाशेन म्हणटा बोबाट आनी उयेली जावपाच्यो पयले सुवातेर F म्हळ्यार भावार्थ नाजाल्यार तो फियर आनी हें दुसरें उत्पन्न जाता A फॉर एक्सेप्टन्स मानून घेवप एकामेकाक खोडी आनी हें आमचे नेगेटीव कितें आसा क्वॉलिटीज आनी पॉजिटीव सगळें बरे भाशेन आमी मानून घेवंक एमेबल म्हणटा हांव इंग्लीश भाशेन मागीर मॉडरेशन तिसरे चवथे सुवातेर इंटरेक्शन आय
मागीर एल लिसनींग आयकप आनी वाय यर्नींग एकामेकाचें कोण भायर सरला घरांतलो केन्ना येतलो कितें जातलें कसो आसा हें जावचें हो हुस्को दाखयला खरी फामील जातली एकामेकाक आमी देख जातल्या दुसऱ्या वाड्यांतल्यांक देख जातल्या एक बरो समुदाय जातल्या आनी आमकां हेंच करूंक आयचो विशय आमकां पळयता जेजू स्वर्गार वयच्या आदी लेगून सांगलां वयरूच पोंग राव नाकात आतां वचात सगल्याक वचात आनी तुमी म्हजे गोवाय जायात आनी देवाक मानता तें आमी करया तांकां आडायताना तांकां लागून सांगलें तुमी देवा जेजूच्या नांवान आनीक शिकवण दिनाकात तांणी सांगलें आमी जें कितें पळयलां आनी आयकलां तें उलय नासतना ओगीर रावोंक जायना आमी तें करतलें कितें सारकें देवाक मानता तें केल्यार सारकें वो मनशांचें आयकल्यार सारकें कितें सारकें आमी देवाक मानता तें आमी करता आमी तें करया देव भिरांत दवरया आमचे कुटुंबाचो उरूम देव म्हूण जाणा जावया आनी ह्या कुटुंबाची बुनयाद आमच्या देवाचेर आनी भावार्थाचेर करून आमचे घराबे देखीचे गोवाय जावंक जेजूचे खरें गोवाय जावंक आमी सांतल्यान मागुया उबी रावून थोड्योश्यो गरजो आमच्यो दोनया देवा फुड्यान दवरुया पवित्र सभेच्या वडिलांनी कुटुंब क्रिस्ती आकारणेची शाला हे मानून घेवन आनी ताची अस्मिताय उंच सांबाळूंक सदांच वावरूंक तांकां देवाचो आदार मागुया जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता तुका वायटाचो किडो आयज आमच्या जायत्या कुटुंबांक लागला आमी वायट आपणायतांव आनी बरें सोडून दितांव बरीं तत्वां आनी मुल्यां आपणावन आमचे घराबे बाग्योच जावंक पावूंक देवाचो आदार मागुया जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता तुका आमचो समाज उदरगतीचीं पावलां मारीत आसा पूण अदीक आधुनीक जाता तितलो दुडूक गिरेस्काय मुल्यांची सुवात घेता असले वायट ताळणेंत पडून आपलो बोरवांसो सोडून दिलोल्या कुटुंबांनी जेजूचे मोगाचेर नदर घालून आपल्या कुटुंबाची अस्मिताय सांबाळून जेजूचे गोवाय जावंक बापा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता तुका कपेल वाडो आनी वयलो वाडो कुटुंबां पासत वोगीच रावून मागुया जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता तुका भोव मोगाळ बापा आमचे कुटुंब तुजे मांडावळी प्रमाणे तुजे येवजणे प्रमाणे पवित्र सांबाळूंक भावार्थाचे बुनयादीर आमी ते वाडोवंक आनी हेंच भावार्थाचें बी ल्हानूच तावन आमच्या भुरग्यांच्या काळजान घालून आमची पवित्र सभा भावार्थाची करूंक आनी तुज्या पुताचे ह्या संवसारान बरें गोवाय जावंक आमकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन बेचोनेच्या वेळार गितां घेवया C30 पेज नंबर 41 C30 Rupe banggar magina Ako sonsar tu sosaiba Ang chikaza tu kasai Goshen bombong di taruka Ang chikaza Tuja moga kau datang Ang chikaza ubarta Tuja moga kau
तुज्या बाबणीन वचन तुमच्या बळीदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पवित्र सभेच्या दाबा सर्वेस्पर मानून घेऊ. बापा, शांतीचें आनी एकवटाचें बळीदान आमी तुका भेटयता आनी आमचीं कुटुंबां आमचे गोराबे तुजे कृपेन आनी शांतीन भर म्हूण तुजे लागीं हात जोडून मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. आमची काहळ जावं बहारूया. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. दुखेस्ता वयचे मारयेक आमी नोमान करताना एका ताळ्यान आमी तुका वाकणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगट्टा. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी, ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजो तर महिमा वाकणटा. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Profit, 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 Galbarazo sorves portu, Sorgani, Sansar bola, Tuja voi ponga, Sorgi toka, Sorves pora cenavi, jedna nagasoy. Sorgi toka soy soy, toka soy soy. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोंसोक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर मुजी. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनीक सोमेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कर. बाबाडताचो गोड परगटुया. Somia Jesu amigo dokatao, ani ekasitle pietao, title bauti tu voi povaieso, ami tu moron porgotao. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापा, फिलीप नेरे आमच्या घोवळी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टाक वतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक कधी करून ह्या वाड्यांतल्यांक तांकां तुजे परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची ही मिसाची भेट पळयतल्यांची दया कर म्हूण मागता
आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजो वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजो ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना पवित्र कुटुंब देवाची बापाची खुशी करून सदांच जियेलो आमचेय कुटुंब तसले जावं ह्या मागण्यांतल्यान मागुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडत येवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशान वतरेकता तर आमकां तुज्या उदारकाक लुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व कांतांतली वाटाय राजवती पोदमिया महिमा तुझी सासनाच्या सासना सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर तिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तूं सोजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी पवित्र कुटुंबान ल्हानाचो व्हड जल्मल्लो ल्हानाचो व्हड जाल्लो देवाचो पुतवो बापाची खुशी करून बापाची येवजण शार्ती पावोवन जियेल्लो असलें जिवीत आमचें आनी कुटुंबाचें आमच्या जावंक पयलीं सगळीं सुभागी सोम्यात माझे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या अंतरांत म्हाका भलायकी मेवतली म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव पवित्र अमोलीक मात रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता तुजे सरशिलो कोदसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका आमेन जेजू म्हाका तुजी गरज सुखे जमनीक जशें उदक उज्या दिव्याक भिजलेचें योद्राचो लोक बरोपेचें उज्या दिव्याक भिजलेचें योद्राचो लोक बरोपेचें तुजे बगोन म्हाका जिवीत ना बो जेजू आनी पदवी तुजे बगोन म्हाका जिवीत ना बो जेजू आनी पदवी प्रार्थुया प्रितीवंत बापा जे स्वर्गीचो उंडो दिवन तुवें आमकां दादोशी केली तो दिता ते गोठायेन ह्या जिविताच्या हाल उपद्र्या मदीं पवित्र कुटुंबाचे देखी प्रमाणे जियेवन स्वर्गार तुज्या भुरग्यांक तुवें तयार केलां तें इनाम जोडोवंक आनी सासणांक तुज्या मोहिमेवंत कुटुंबाचो पवित्र कुटुंबाचो सांगात भोगूंक आमकां फावो जावं
क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवें आसो. सरपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमची कुटुंबां ताचेच गोवाय जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे मदतकार. भाग्यवंत माये आमचे खातीर विनंती कोर. क्रिस्तान बसयला प्रार्थोया. देवा भोव भाग्यवंतांक वर मायेक आयज आमी भोगतीन वोंदी दितां. जशी तिका तुवें कुरपेन बोल्ली तशी आमकां तुजे विनवणेन दिसान दीस अदीक कुरपेन बोर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेश्वर तुमचे सोवें आसो. शेवटाक गितां घेवया. T39 पेज नंबर 220. T39.